रावून घे उजवाड तुझो फागून घे मुझे थंय तूं जियेवके. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें 29व्या दिसाचे हे आराधना 29th डे आयच्या आराधनाचो दीस जावन आसा. आमच्या मदीं आसा डिकन सिल्वेस्टर. हे दनपाराच्या वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाचो पाशांव आमी नियाळटा. आमी म्हणटा आसा जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांवा वरवीं आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हर एक ते दादापोटी म्हणटा आसा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. कित्याक तो सोमी काकूत तो दयाळ तो मोगाळ ताची काकूत तुजेर आनी कुटुंबाच्या सान्यांचेर एकामेकाचेर तो देंवयते आसा. त्या खातीर तुमी हांगा साक्षीदार जावन आसा. हर एक दिसा 3 ते 4 संवसाराच्या सगळ्या लोकां खातीर विनवणी करूंक तुमकां एक आपुरबायेचें देणें तें जेजून दिलां. कित्याक तुमी तुमच्या कश्टा खातीर मागूंक आयला जांफ्रो. तुमच्या समस्ये खातीर, तुमच्या इराऱ्या खातीर, तुमच्या बेजारा खातीर मागूंक आयला जांफ्रो. म्हज्या मोगाचें न्हू एका भयणीन दिल्ली आपुरबायेची टेस्टमनी हांव सुरवेरच तुमच्या मुखार दवरता. म्हाका कोणीय लिंक धाडलें आनी हांव म्हज्या दुये खातीर कंटिन्यू मागून आसली जाल्यार कांयच फरक पडूना. कित्याक म्हळ्यार 3 ते 4 म्हजो हर एक दीस सिरियल आसलो आनी परत टायम आसलो. त्याच प्रमाणे हांव एक लिंक उक्ते करताली आनी टीव्हीचेर मागणें घालताली. 3 ते 4 बसून हांव मागणें आयकतालें. मागणें आयकत आयकत सदां हर एक 3-4 तावन मागणें म्हाका बरें लागतालें. हे मुतीक समाधान बरें लागतालें. बट म्हजे समस्या पयस सरूना. म्हजे समस्या कांय चेंजीस जावना. मागीर एक दीस मागणें आयकत आसतना आराधनाच्या वेळार सक्रामेंत एक्सपोज करता आसतना सक्रामेंत दवरता आसतना हांगातून उतारे गेले. जिवंत जेजू तुज्या मुखार उबे जावन आसा. तुजी गरजो ताजेर सांगूंक तयार आसा आनी ताका स्वागत कर. आनी तक्षण म्हाका कितें की भोगले. इतले दीस हांव 3 म्हयने आराधना भाग घेताली. एक म्हज्या हातान च्या आसताली. इवन म्हजी मायंड आनी काय आसताली. इवन हांव भायर भितर भोंवन आसताली. इवन तितले ध्यान दिनात. ते टिवीन आराधना ऑनूच आसताले. 3 ते 4 ऑनूच आसताले. तडपटी हांवें च्या बिस्कीट खावन आसता अशें म्हणटा. हांव युजली सगळ्या सिरियला बरी आराधना एक म्हण चिंतून आसली. त्या दिसा हांवें तिमेर पडोवन सोम्या लागीं मागूंक सुरू केलें. आनी मागता आसतना म्हणजे दादा दुकाबाय सरली दुकाबाय सरली दुकाबाय सरली. त्या दीस सांजेर हांव मिसाक गेली. मिसान बऱ्या तीन भाग घेतलो. कितें एवकरिस्ट मेरिकल त्या टायमार आसलें. कितें की म्हाका अशें भोगलें की त्या उंड्याचेर जिवंत जेजू म्हजेले उलयते आसा. म्हाका ते एक तो अनुभव ब्रदर आज पर्यंत ती म्हजें तो अनुभव विंगड जायना. एवरी डे आराधना 3 ते 4 भक्तीपणान विश्वासान मागता. हर एक दीस मिसाच्या बलिदानान हांव येवक्रिस्तांतले जेजूक रूप रुपी पळयता आसा. त्या मात्र न्ही वेळ आसत्या वेळार हांव चापलांत वचून बसते आसा. बॉम्बे सांगले भयणीन टेस्टमनी आसा चापलांत वचून बसून आसा. कित्याक म्हणल्यार हांव येवक्रिस्तांतल्या जेजूच्या मोगार सांपडला. म्हाका कळीत ना इतले म्हजे भितर ते जळटा की ते जेजूचो मोग म्हाकाच कळीत ना. हांव कशें सांगचें म्हाका समजना ब्रदर. कित्याक तसले सकत हांवें अनुभव करून घेतला. म्हज्या मोगाचें आज आमी ह्या आराधनान ह्या समोरच्या दनपारां आमी भाग घेवन आसा. आज भक्तीपण येवक्रिस्तां तें आमी वाडोवंक जाय. कित्याक जेजून म्हणलें हांवच सर्गीत हांव देंवन येयल्लो जिवो उंडो. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 51
जायते फुडें म्हणला परतून फुडें वाचची आमी आ हांवूच तो सर्गीत हांव देव हांवूच तो आल्फा आनी ओमेगा, हांवूच तो आरंभ आनी अंत, हांवूच तो पुनर्जीवनपण, हांवूच तो सर्गीत हांव देवून येयलो जीव उंडो, हांवूच तो आज तुमच्या मदें आसा. हांवेंच तें केलां, थोंट्याक पांय दिला, हांवेंच तें केलां, लाजरस जिवांत उठयला, हांवेंच तें केलां, 18 वर्सां बागवल्ल्या स्त्रीची पाटी सुकाणो नीट केला, हांवेंच तें केलां, जायरसचे दुवेक जिवंत उठयला, हांवेंच तें केलां, बार्तिमेक दिश्ट दिला, हांवें कित्याक हांवूच तो सर्गीत हांव देवून येयलो जीव उंडो. तसो जेजू म्हज्या मोगाचेर न्हय आमकां उंड्याचेर पळय वायट उंडो जावन दिसता, ते जिवंत जेजू आमच्या मदें आसा, ताचें मांस आमी पळयते आसा, तातूंत जीव आसा. म्हज्या मोगाचेर फेंतेकोस्ताचे तयारी जाल्ल्या तक्षण आमी परतून एवकरिस्टीक मेरिकला वेता. कित्याक म्हणल्यार एवक्रिस्त म्हणल्यार कितें आमकां पळया, जल्माल्या वेळार बाप्तिस्म लावंक येता आसतना थंय एवकरिस्त, कुमगार पयल्या कुमगाराची दिसा थंय एवकरिस्त, म्हज्या मोगाचेर तिरावणेच्या वेळार थंय एवकरिस्त, तुमकां मुखलाय दिसांनी हर एका एवकरिस्ता विशयान कित्याक म्हणल्यार आमी एवकरिस्तान दृढ रावूंक जाय. आमी एवकरिस्तांतय आज आमी कोणी ना फालां मायक सोन स्टेज म्हाका ना, बट एवकरिस्तांत जेजू हर एक दिसा मिसाच्या बलेन तुका मेळटा, हर एक आराधना तुका मेळटा. तो खंय वचना, केदळाय तूं ताका उलो मार, केदळाय उलो मार, पुता हांव हांगा आसा. प्रकाशा फोन कॉल केला, प्रकाश मेळना, जांफर आमच्या वावराक आमच्या कामाक आमी खंय आसतले, बट त्या जेजू एनी टायम केदाळारी रात दीस दनपरां सांजेर केदाळे उलो मार, पुता हांव हजर आसा, पुता हांव हजर आसा. ही भयण म्हणटा की ब्रदर ह्या 1.5 वर्सां मागणें आयकून म्हजे तुवें कांयच नासले बड्ड भुरगे आज जाणवायन बरला, मात्र न्हय बऱ्यान ते बरें मार्क्स ह्या भुरग्यान काडला. ह्या दिसांनी हांव आयकून आसा कितकाय भुरग्यांनी कांयच नासल्या भुरग्यांनी 85, 80 मार्क्स काडला. म्हज्या मोगाचेर हे तुमच्या मागण्याचो प्रतिफळ, प्रकाशचो न्हय, तुमच्या मागण्याचो प्रतिफळ आनी त्या एवकरिस्तान त्या जेजूची दैवीक सत्याचो अनुभव केली ती सकत आनी त्या समेची आशिर्वादांनी बेसांवां तुमच्या भुरग्यांचे देवून येयला. कित्याक कंटिन्यू तुमी थांबा नासतना, एक दीस सुखान आसतना, काजार आसूं दी, पिकनिका वचूं दी, ट्रॅव्हल करता आसूं दी, हे मागणे तुमी आयकून आसात. म्हळ्यार 1 घंटो तुमी तुमच्या सुमयाक तुमी दिवन आसात. त्या खातीर त्या सुमयान तुमकां सांडूंक ना, सोडूंक ना, आनी थोडे समस्या तुमच्या जिवितान आसा तेय तुमचे तान पयस वेतले. कित्याक म्हळ्यार उतार म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 105 वर्स 40, साम चॅप्टर 105 वर्स 40 म्हणटा की पळय एगडी वाचचे आमी साम चॅप्टर 105 वर्स 40. ताणी मागलें आनी ताणें तांकां लोवे धाडले. सर्गीच्या खाणान ताणें तांकां दादोशी केली. सर्गीच्या खाणान ताणें तांकां दादोशी केली. हर एक सर्गीचे खाण आमी सेवंक जाय. सर्गीचे खाण खंयचे जावन आसा, जिवंत जेजू. कित्याक हांव सर्गीत हांव देवून आयिल्लो जिवो उंडो म्हणलो जेजू. सर्गीचे खाण मान्ना, ते मान्ना केल्ले सगळे मरण पावले मोइशेच्या काळार, बट आतां जिवंत जेजू जावन आसा आमचे मान्ना. जो कोण ताका खाता सासणी जिवीत तो जियेता. सासणी जिवीत ह्या संवसारी जिवीत कांयच न्हय म्हज्या मोगाचें. जावं फुरो आमी घट्ट खाता, घट्ट जेवता, जावं फुरो आमचे इतले आमी गम्मतेर आसा, आमकां कळीत ना फलां सारकें उठटा ती म्हूण. परस म्हज्या मोगाचें 11 o'clock एका व्यक्तीन कॉल करून म्हणा लागलो की ब्रदर हांव बारी आपूर बायन आसा, कांयच प्रॉब्लेम नासले ब्रदर, सकाळीं उठोवंक जायना. 5 वरां म्हाका उठची संवय, 5 वरां उठलो उठोवंक जावना. सुमार 9 वरां डॉक्टराक वेले. डॉक्टर म्हणला की डिस्काचे समस्या, जायती कामां आसात म्हाका, जायती लिस्ट आसा, जायती अपॉइंटमेंट आसा, कांय करूंक जायना, मूव करूंक जायना. डॉक्टरान एडमीट जायचें म्हणलां, मात्र न्हय ऑपरेशन करचें म्हणलां. पूण तरी कामां परत कितें करचें, कामां आसूं दी पयले. कामां इम्पॉर्टंट न्ही, कित्याक म्हणल्यार पयले तुजी भलायकी इम्पॉर्टंट. तूं जिवंत आसाय, तुजी भलायकी बरी आसा, सगळें करूंक शकता. पयले तुजी तुका समाधान लाभूं दी आनी तोच तुजी तुका बऱ्यापण लाभूं दी. भिया नाका, खंडीत जावं, तुजी तुका बरें करतालो. कंटिन्यू
म्हज्या मोगाच्यान ह्या भाव खातीर मागून आसले आमी म्हज्या मोगाच्यान आमी चिंताव पळया सर्गीचे खाण सदांच आमी सेवूंक जाय सर्गीच्या खाणांत आमी बळवंत जावंक जाय सर्गीच्या कृपेन सक्तेन आमी हर एक दिसा घट जावंक जाय कुडीचें खाण कितले खाता सकाळी खाता हांव दनपारां खाता हांव सांजेर खाता हांव आत्मीक खाण म्हणलें येवकरिस्तान त्या जेजूक आमी सेवूंक जाय आत्मीक सकत म्हणल्या त्या देवाच्या उतरां हर एक दीस आमी अनुभव करूंक जाय ताचे उतार आमच्या काळजांत आमच्या जिवितांत सदांच ऋतू जावंक जाय एक घडी दोनी हात आमचे वयर बारया आनी आयचो दीस ह्या आराधना आमी समर्पीत करता आसतना समेची दैवी सकत आमी अनुभव करया आज माग्या सगळे रिपीट करूया सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुझ्या भुरग्यांनी मागले तुझ्या भुरग्यांनी मागले तुवें तांकां आत्मीक जिवी दिलाय तुवें तांकां आत्मीक जिवी सोम्या दिलाय जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू आज आमी तुका उलो मारता आज आमी तुका सर्गीचे खाण आमकां लाभय सर्गीचे खाण आमकां तुझे लाभय. उतरान आमकां बळवंत कर तुझ्या उतरान आमकां तुझ्या बळवंत उतरान कर. आमकां बळवंत कर तुझ्या उतरान तुझ्या आमकां उतरान बळवंत आमकां बळवंत कर तुझ्या उतरान आमकां जेजू बळवंत म्हज्या कर. राया जेजू म्हज्या जेजू राया. म्हज्या सोडवंदरा जेजू म्हज्या जेजू म्हज्या सोडवंदरा. जीवदातारा जेजू म्हज्या हांव तुका जीवदातारा. आराधन करता हांव तुका आराधन सम्या करता. जेजू सम्या हांव जेजू. तुजेर पाती येता हांव तुजेर हांव पाती तुजेर येता. पाती येता हांव तुजेर हांव पाती तुजेर येता. पाती येता हांव तुजेर पाती अर्गा येता. तुका सम्या जेजू अर्गा तुका सम्या हालेलुया जेजू. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. जण एकले दिमी घालया म्हज्या मोगाच्यान आज प्रत्येक तरान जायरासाच्या घराक गेल्लो जेजू तस जेजू ह्या उंड्याच्या रुपार तुझ्या आनी म्हज्या मदीं जिवंत जेजू हांगा हजर जाता जायरसाचे दुयेक थलिता खूम म्हणलो जेजू आज तुझ्या समस्या उठ म्हणटा आसा तुझ्या कश्टांत हांव तुझ्या हस्कत येता तुझ्या असमाधान येता तुझ्या इरार येता तुझ्या बेजार येता तुझ्या खंतीत हांव पुता उठ उठ आज हांव तुका सुटका लाभयता त्या खातीर भिया नाकात सगळे समस्या जेजू सुटका लाभयतलो ते जेजू काळजांत आराधन करया काळजांत आराधन करया ताची दैवीक सकत येवक्रिस्ताचीच सकत आज आमी जण एकल्यांनी अनुभव करूंक जाय स्वागत करूया ते जेजू आमी आराधन करता अज्ञादाया जेजू तुका आराधन करता आराधन करता आराधन करता आमी आराधन करता अज्ञादाया जेजू तुका आराधन करता परत म्हणे आराधन करता आराधन करता आमी आराधन करता अज्ञान राया अज्ञादाया जेजू तुका आराधन करता आराधन करता आराधन करता आमी आराधन करता आत्म्यान आणि सतान तुका आराधन करता सदां तुका आराधन परत म्हणे आराधन करता आराधन करता आमी आराधन करता अज्ञानाने सदां तुका आराधन करता हालेलुया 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 गीत आमी गावया हालेलुया हालेलुया गाऊन गाऊन आराधन करूया हालेलुया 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 गीत आमी गाऊया हालेलुया गाऊन गाऊन आराधन दोन्ही हात वर म्हणे आम्ही हालेलुया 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 गीत आमी गावया हालेलुया गाऊन गाऊन आराधन करूया आज आम्ही विश्वासान आज आमी विश्वासात आराधन करता आमकां तुका आमकां तुका समर्पून आराधन करता आज आम्ही विश्वासान आज आमी विश्वासात आराधन करता आमकां तुका आमकां तुका समर्पून आराधन करता आज आम्ही विश्वासान आज आमी विश्वासात आराधन करता आमकां तुका समर्पण आमकां तुका समर्पून आराधन करता देवस देवसरी मोक्षारूपी संसारी आयलोय पक्का कोणान लढून असता मोगम सुकेला देवस्तरे देवस्तरी मनशारूपी संसारी आयलोय पक्का कोणान लढून असता मोगम सुकेलो देवस्तरे देवस्तरी मनशारूपी संसारी आयलोय पक्का कोणान लढून असता मोगम सुकेलो खरीच केवन खुरीस
घेऊन रगत वाळून पातकांतली धुळी सुकून गेल्या सृष्टीला मेघेन घेतली बरेच घेऊन कुरीस घेऊन रगत वाळून पातकांतली धुळी सुकून गेल्या सृष्टीला मेघेन घेतली हालेलुया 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 दुनिया आमच्या हात वयर मारया हालेलुया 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 या मान बघूया सरपडूया आमकां रचल्या सरस्वरम करा मी दिमी मारया कित्याक आमचो देव कित्याक तो आमचो देव आम्ही ताची सर्वची मर्जा ताच्या हातान चलयलो शेळयो आज तुम्ही ताचो ताळो आयकलो जाल्यार आज प्रत्येक ताचो ताळो आम्ही आयकूया ताका आम्ही स्तुती करूया ताका आम्ही वाखाणया हालेलुया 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 We worship you, Lord. Thank you, Jesus. आराधना तुका, महिमा तुका, वाखाणी तुका. तू आमचो आधार, तू आमचो बरवासो, तू आमचो जीवदाता जावन आसाय. हालेलुया. सगळे आम्ही स्तुती करूया आवळा. जीव देताना सुम्याक आम्ही आराधना करूया वाखाणी आनी म्हणया आवळा. हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. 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 हालेलुया हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. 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 हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. हालेलुया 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 हालेलुया. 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 आपणा मुलं म्हणतला समजता काळजात मुलं म्हणतला सर्वच सदा सलागी असा सर्वच सदा सलागी असा सर्वच सदा सलागी असा आज देवाची तर म्हणता आपणा मुलं म्हणतला समस्त काळजात मुलं म्हणतला सर्वच सदा सलागी असा सर्वच सदा सलागी असा सर्वच सदा सलागी असा सर्वच सदा सलागी असा आज आमच्या पिढ्याच्या वेळा सर्वच सदा सलागी असा आमच्या कष्टाच्या वेळा आमच्या हसकत्याच्या वेळा आमच्या असमाधानाच्या वेळा आमच्या इराऱ्याच्या वेळा आमच्या बेजाराच्या वेळा सर्वच सदा सलागी असा हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Psalm 145 verse 18 दोन्ही हात आमचे वैर बारया आमची जाणकल्याची जबाब जावन आसा आपणा उलो मारतल्या समेस्ता काळजात जावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस पोस सदांच लागी आसा म्हणया आमी आपणा कुलो मारतेल्यांक समेस्तांक काळजात जावन ताका उलो मारतेल्यांक सर्वेस पोर सदांच लागी आसा. आमच्या पिढेच्या वेळार आमच्या कष्टाच्या वेळार नाका हर एक पिढा आमच्या जैत वेळा वेळार
आम्ही अस्कत काय सापडला वेळार आम्ही कांगाल चल्ल्या वेळार उलोमान म्हणया वेळार आपणा उलो मारतेल्या समेस्तांक काळजा तावन तका उलो मारतेल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. जेन्ना आमकां हेरांनी केंट आसतना आमी सकयल पडटा आसतना दोळ्यान तुका कळोन आसतना सोलवणी आमच्या जिवितान येता आसतना सर्वेस्पोर सदांच आमच्या लागीं आसा. आपणा उलो मारतेल्या समेस्तांक काळजा तावन तका उलो मारतेल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. हर एक निराशपण बघता आसतना आमकां कोणी केंटल्या वेळार आज आमच्या आदाराक कोणी नातल्या वेळार आज आमी एकसुरी हांगा जियेत आसतना भिरांतीन जियेत आसतना अस्कतकेन सांपडल्या वेळार आपणा उलो मारतेल्या समेस्तांक काळजा तावन तका उलो मारतेल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. जेन्ना आमचे सगळे बिझनेस डाऊन जावन पैसे आमी आज अडचत आसतना कश्टान सांपडता आसतना हिराराय भोगता आसतना आज आमी दोळ्यांतल्या दुखाक गळोवन आज निराश जावन बसल्या वेळार आपणा उलो मारतेल्या समेस्तांक काळजा तावन तका उलो मारतेल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा म्हज्या मोगाच्या सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा. तो आमकां समाधान सवकासाय बरी भलायकी दिवंक आयला. तो केदींच आमकां सांडचो येना आनी आमकां सोडचो येना. जाणेकले त्या समयाचेर आमचे दिश्टकां समय आनी सांगाता म्हणया वेळार सतमंता देवाक सर्पद्वेदरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सम्याक जो पवित्र आत्म्यावर विगते संभवलो अवकार मरियेतान जल्मालो पोंच पिलाता खालतणी कस असले ताका कुस्सार चढलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चढलो सर्पद्वेदार देव बापाच्या उजव्यार बसला थंय तावन जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतालो. सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडू दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान बरे कृपया मुरलेले सुमी तुझ्या संगता स्त्रायम ते तुझं देवन सदैव फादेश जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपया मुरलेले सुमी तुझ्या संगता स्त्रायम ते तुझं देवन सदैव फादेश जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपया मुरलेले सुमी तुझ्या संगता स्त्रायम ते तुझं देवन सदैव फादेश जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माय आमच्या पाया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. जाणेकले आमी सांगता म्हणून म्हणया वेळार ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून पहिलं मिस्तर माग्या इसाया प्रवादी पुस्तकान 26:6 जसे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुका बुजयतलो. जेरुसलमान तुका बुजवण मेळटली. आज बुजवणे खातीर माग्या दैवीक सकत आमी अनुभव करया. आज कितली भाव निराश आसात, कावचेणे आसात, इरारेन आसात, अस्कस जाल्यात, एकसूरपण भोगून आसात, मानसिक पिड्यान आसात, जायते फुडें नाका जाल्ली चिन्नां जीव काणग्या म्हणली खोटी चिन्नां खोटी आशा ही सगळी आमचे तान पयस आसूं दी. ह्या पयल्या मिस्तरान माग्या वेळा सम्या तुजे उतार तुवें म्हळाय जशें एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता तशें हांव तुका बुजयता. कोणें आमकां दुखयला, कोणें आमकां हर्ट केला, कोणें आमकां हेट केला, कोणें आमकां इन्कार केला, आमचे काळीज फापसिला, आमी दुखेस्त असो जावंक फुडो. कोणें सांगली उतरां विसरूंक जायनात, तांकां पळयले अशें घडये घडये आमच्या मदीं उडास येतात. तसो जेजू आज आमच्या काळजाचे कांय पेकोवन दी. आमकां बरेपण लाबोवन दी. आमकां तो बुजोवन आमच्या ताच्या वेंगेन तो आमकां घेता आसतना हे सगळी पाटली घडी विसरून एक नवी अंतस्करण तो जेजू आमकां प्राप्त करून दी म्हणून त्या एवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं विस्वासान माग्या. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळ कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची
काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामध्ये फात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फरीकपणापासून दुसरो मिस्तेर बारूकाच्या पुस्तकांत 24:4 म्हणटागी जेरुसलेमांत धैर्य घे जाणे तुका तुझे नाव दिला तोच तुका बुजयता जाका तुझे नाव ताणे तुका दिला तोच तुका आज बुजयता इकडे माग्या म्हज्या मोगाचनो प्रत्येक तर आयसीयूंत असल्या वेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तणेर असल्या लास्ट स्टेजीर असल्या पिडेन वळवळटल्या कश्टांची येतल्या जाणेक लागून तुजी जेजूच्या मुखार उबारी आस माग्या दोनी हात जाता जाल्यार वयर उबारी दोळे आमच्या धंप्या येवकुरीस दैवी सकत तुझ्या कुडीचे विश्वन वळोवन दी आज बरी भलायकी तो जेजू तुका प्राप्त करून दी सगळ्या उण्यापणांतून सुटकालो जोड दिव दी जांफर तुका चलोवंक जायना तुझ्या पांयान बॉल ना तुझ्या पॅन्टान बॉल ना जांफर खंयचे मानसीक आनी कश्टाच्या पिड्यान आसाय वखदाक घेवन घेवन थकोन गेले तुझ्या गाय पेकान गँग्रीन जाला जांफर बॅडसोल जाला जेजूची सकत तुझ्या कुडीच्या विशय वळोवन दी सोम्या जेजू हांगा असल्या सर पिडेस्तांक आपोड जेजू तुझे दैवीक सकत आमचे देवय सोम्या जेजू तुझेर हांव पातयेता जेजू तुझेर हांव पातयेता जेजू तुझेर हांव पातयेता जेजू तुझेर हांव पातयेता जेजू आमकां सुटका लाभय आमकां सडवण लाभय जेजू बरी भलायकी आमकां लाभय जेजू मारेकार पिडेन तावन कॅन्सरांत तावन आज कितले रिपोर्ट आमचे सारके येवनात दुकान आसा आमी कश्टान आसा आमी जेजू आमकां आपोड जेजू आमकां आपोड जेजू हालेलुया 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 जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर जेजूच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या फरीकपणापासून तिसरो मिस्तेर एझेकिएल चॅप्टर 37:14 म्हणटा की हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशान हाडटलो तुमी जिवंत जातले म्हजो आत्मो हांव तुमच्या भितर घालतलो आज सर्गीची दैवी सकत अनुभव करचे पवित्र आत्म्याच्या दैवी सक्तान भरचे तर माग्या त्या ध्यानान भरचे तर माग्या प्रत्येक राग आमच्या भितर आज सगळो रागाचो आत्मा आमकां सोडून वचूं दी मोसराचो आत्मा सोडून वचूं दी ही अनेक पिडा जावन आसा प्रत्येक तरान वायट उलोवचें हर एक साडयो उलोवचें खबरो उलोवची हेरांचें नांव पाठ करचें दुस्मान काय मनोभेद थंड आमी उपजोवचे तसली संवयो आमच्या भितर आसा जाल्यार
ते आमकां सोड नसूं दी. आजुनी वस्त जावन असो दुस्मान काय नासांव जाल्यार आज कोणाची वस्त भितर गेला, कोणाची आस्त भितर गेला, कोणाकी आज तांचे गुन्यांव नासतना कोर्टांत उबे केला जाल्यार आज गुन्यांव नासतना तांकां जैलांत त्या पुलीस स्टेशन कंप्लेंट दिला जाल्यार त्या सोमेले बोगसणे मागया आनी आयच्या दिसा मागया देवाचो आत्मो आमचे देवन येवं दी. ह्या वायटांतून आमकां तो सुटका सोड दिवं दी. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेसू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. साम चॅप्टर 91 वर्स 10 म्हणटा, कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुझ्या तंबा सरशीन पावचना. आज प्रत्येक तरान मागया. आज आमच्या कितल्याय लोकांनी मागोवंक सांगला. आज कितलो लोक कश्टान आसा, रिणांत आसात, पयशाच्या समस्यान आसा, विजा खातीर ट्राय करता आसा, बायल्या गांव जायते जोडला, तांचे पयशे तांच्या लागीं ना. ते कोणेय आज कोणें भितर घाला जावं दिना म्हणटा जावं चॅलेंजर उबे रावलो जावं विस्वासान येवकुरिस्तांतल्या जेजू लागीं माग आनी खंडीत जावन तो तांची मना काळजां उजवाडून दी. कोणाकी शिरापी नाकात, कोणाकी द्वेश नाकात. आज तोच जेजू तुमकां आदार दितलो. विस्वासान त्या काकूदारा जेजू लागीं ह्या वेळार मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत, आत्मो आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. 5वो मिस्तेर मागया आमच्या पवित्र सभे खातीर, भाग्यवान पापसाहेबा खातीर, सगळ्या कार्डिनला खातीर, आर्च बिस्पां खातीर, बिस्पां खातीर, सगळ्या याजकां खातीर, डिकन्सां खातीर, धर्म भयण्यां खातीर, पवित्र सभेत वावर करतल्या ल्हाना व्हडांक जण एकलां सुमेचे ते समर्पित करून सांगाता मेळून आमी म्हणया. तशेंच दुबयची रितीरेक सगळ्या रितीरेंत येवच्या लोकांक सुम्या तुज्या स्पिरितान बर ध्यानान बर बरी भलायकी तांकां प्राप्त कर. तुजी कृपा तांच्या जिवितान देवे म्हणून विस्वासीपणान मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मरेफात
आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळत कर. आमच्यामध्ये आसलो डिकन सिल्वस्टर हे आराधन ते मुंदरून वर्तले. क्रिस्तथय मोगाच्या भावानो भयणीनो तरणाट्या तरणाटीनो आनी भुरग्यांनो, पेंतकोस्ताच्या महापर्वेक आमी आमकांच तयाराय करन आसाव आनी कितल्या चड मोपान आमी पवित्र आत्म्याचेर, ताच्या विविंगड ध्यानांचेर, फळांचेर, कॅरिझमांचेर, शेगुणांचेर आमी नियाळ करन त्या पवित्र आत्म्याक आमी आशेतांव, लालयतांव, बुकेतांव. तितल्या चड मोपान मोगाच्यानो पेंतकोस्ताच्या त्या फेस्ता दीस आनी ताच्या उपरांत आमच्या जिविताच्या हर एका घडये पवित्र आत्मो आमच्या जिवितान महान रुपान कामां करूंक शकतलो. आज आमी नियाळ करूंक अशेंचो विशय जावन आसा. देवाचो पवित्र आत्मो आमकां जेजू बरीच करता. देवाचो पवित्र आत्मो आमकां जेजू बरीच जावचे खातीर आदार दिता. आनी पवित्र आत्म्याची ही कृपा मोगाच्यानो एक महान कृपा जावन आसा. कित्याक जर तर आमी क्रिस्तांवां, आमी जेजूची पाटलावदारां आमी जावन आसाव, जर तर आमी क्रिस्तांव जिनी जियेताव जेजूची पाटलावदारां म्हण आमी सांगताव जाल्यार खंडीत जावन आमी आमच्या आत्मीक जिणयेंत आनी आमच्या संवसारी जिणयेंत आमी जेजू बरीत जावची गरज आसा. आमच्या दिसपडत्या जिवितांत आमकां आमचें दिसपडतें जिवीत पळोवन, आमचें नडतें पळोवन, आमच्या कुटुंबाच्या मनशांनी, आमच्या सेस सांबारा रावच्या मनशांनी, आमच्या वाड्यांतल्या मनशांनी, आमच्या फिरगज्यांतल्या मनशांनी, खंयच्या संघ संस्थांनी आमी काम करता थंयच्या मनशांनी सांगची गरज आसा. पळय वो भाऊ कितल्या मोगाची जिणी जियेता. पळय ही भयण कितल्या सोंसणिकायेची, कितल्या आत्मीक उर्बेची जिणी जियेता. म्हणली उतरां जर तर आमच्या विशयांत हेरांनी म्हळी जाल्यार खंडीत जावन देवाचो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत विशेष मापान काम करन आसा. आनी आमी जेजू बरीत जावचे खातीर पवित्र आत्मो आमकां कुमो करन आसा म्हणलें तें रुजू जाता. मोगाच्यानो देवाचें उतार आयच्या दिसा आमी नियाळ करूंक आशेताव. जुवांच्या वांजलांतलें 14वो अध्याय 20 आनी 26 वळ देवाचें उतार आमकां सांगता. पूण म्हजे नांवी बापच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उडासाक हाडयतलो. पळया पवित्र आत्म्याचो कितलो महत्व आसा आमच्या जिविताच्या हर एका घडये. जेजू जाण आसलो की तो या संवसारांत थावन सर्गार सोडून गेल्या उपरांत
ताच्या आपोस्तलांक, ताच्या शिसांक, ताचो पाटलाव करतल्या सुमेस्तांक ताच्या आत्म्याची सकत बोळ कुरपा हाची गरज पडटली म्हणून जेजू जाणासुल्लो. जेजू जाणासुल्लो की हांव आनी तुमी सगळां हर एक जीवन भाव भयणी भुरगीं आमी बोस अस्कत कालेतीची मनशां म्हूण जेजू जाणासुल्लो. आमी विविंगड भोगणांची मनशां. आमचें तें विशेष धैर्य आसतलें पूण आमचें तें विविंगड भें आसतलें म्हणून जेजू जाणासुल्लो. आनी आमकां संपूर्ण तरान जाणासल्ल्या त्या जेजून तो सर्गार सोडून गेल्या उपरांत आमकां ताच्याच धैर्यान नेटोवंक, ताच्याच उर्बेन नेटोवंक, ताच्याच देण्यांनी फळांनी कॅरिजमांनी नेटोवंक पेंतेकोस्ता दिसा जेजून आपल्या स्पिरिताक मरिये मायेचेर आनी आपोस्तलांचेर ताणें पयल्या शिसांचेर ताणें फंकयलो आनी बावतिस्म आमी घेतिल्ल्या तोवळ त्याच आपल्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक बळा कृपेक देण्यांक फळांक कॅरिजमांक जेजून म्हजेर आनी तुमचेर सुमेस्तांचेर बावतिस्म मेळिल्ल्या हर एका क्रिस्तांवांचेर आपल्या आत्म्याची देणी फळां कॅरिजमां कृपा सकत बोळ ताणें फंकयलां मोगाच्यान. आनी जी देणी फळां कॅरिजमां पवित्र आत्म्याची आमी आपणायल्यांत बावतिस्माच्या सक्रामेंतांत ती आमी क्रिसमस हो सक्रामेंत घेतल्या वेळार जेजून परते ती थीर केल्यांत. पूण जाता कितें म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें बोळ आमचें तें आसलें तें उणें उणें जाता केदाळा आमच्या कुडीच्यो ओडण्यो, आमच्या मतीच्यो ओडण्यो, आमच्या संवसारी चिंतना आमचें तें चड जातात आनी आमचें तें आत्मीक उर्बा उणें जाता आनी आमी जेजू बरी जावच्या खातीर कसो वावर उणो जाता त्या दाळा पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत मस्त उणें काम करता. देखून वो वेळ जावन आसा पेंतेकोस्ताच्या महापर्बेक आमी तयाराय करनासतना वो एक वेळ पवित्र इगर्ज माता आमकां हर एका वर्सा दिता. आमी आमकांच पवित्र आत्म्या थंय नवी मनशां जावचे खातीर आनी पवित्र आत्म्या थंय नवी मनशां जावचें म्हळ्यार आमी जेजू बरीच जावचे खातीर वावर करचें जावन आसा. आनी जेजू बरीच जावचे खातीर आमी वावर करी जाय जाल्यार जेजून जें कितें शिकयलां ह्या बायबलांत आटापलां, 4 वांजेलांनी देवाचें उतार आटापलां. हे 4 वांजेल आमकां शिकयतात जेजूचे सोर शेगूण आनी ताणें आमकां दिल्ली सोर शिकोवण बायबलांतलें देवाचें उतार आटापता. आनी जर तर हे देवाचें उतार आमी दिसपडतें वाचून खासगी रुपार कुटाम जावन आमी खंडीत जावन तेर्स आमोरी जाल्या उपरांत आमी बायबलाचें देवाचें उतार वाचून आमी नियाळ करता जावंक पुरो एक कुटाम जावन तें भोव बरें आमी तें मुंदर सिजे. पूण सांगाताच खासगी रुपान आमी दिसान दीस देवाचें उतार वाचून ताचेर नियाळ आमी केलो जाल्यार आमी जेजू बरीच जावचे खातीर वावर करता. आनी ह्या वावरांत जेजू ताच्या पवित्र आत्म्याचो सहकार आमकां दिता. ताच्या पवित्र आत्म्याचें बोळ आनी कृपा तो आमकां फावो करता. देखून देवाचें उतार आमकां सांगता म्हजे नांवे बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो आनी तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. तशें म्हळ्यार आमी देवाचें उतार पवित्र पुस्तकांतलें वाचतना पवित्र आत्मो आमची मोत उगडापी कर्ण आमकां तो शिकयता. जेजून कितें आटापलां ताच्या शिकवणेन म्हणलें. मोगाच्यानो देखून आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू करच्या पयलें पवित्र आत्म्याक आशेवन लालेवन ल्हानशें मागणें करची गरज आसा. हांव म्हजो बायबल वाचूंक सुरू करच्या पयलें हें ल्हानशें मागणें पवित्र आत्म्याक हांव भेटयतां. हे देवा पवित्र आत्म्या नव्यान म्हाका तुज्या कुरपेन नेटे तुज्या पवित्र पुस्तकांतलें तें उतार वाचूंक नियाळ करूंक तें प्रसार करूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे जियोवंक
आयच्या सकाळी ये देवा पवित्र आत्म्या तुज्या कुरपेन तूं म्हाका नव्यान नेटय. आमेन. हे ल्हानशें मागणें करनच मोगाच्यानो हांव हर एक दीस देवाचें उतार बायबलांतलें वाचूंक हांव प्रयत्न करतां. अशेंच आमी करया, आमी सकाळी करया. पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू करच्या पयलें आमी देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या कुरपे खातीर आमी मागया. कित्याक जेजूनच आमकां सांगला तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. देवाचें उतार आमकां शिकोवची कृपा आनी सकत आनी बळ देवाच्या पवित्र आत्म्यांतय आसा मोगाच्यानो. देखून चड आनी चड मापान आमी देवाच्या पवित्र आत्म्याक लालेव्या, आशेव्या, भुकेव्या. उपरांत देवाचें उतार आमकां सांगता हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उडासाक हाडटलो. भोवस अपूर्बायेची ही उतरां मोगाच्यानो. हांव ब्रदर प्रकाशाकच पळयता तो देवाचें उतार परगट करतना ताका पवित्र आत्मो तें उतार बायबलाच्या खंयच्या बुकांत आसा, खंयच्या आवास्परांत आसा आनी खंयच्या वळींत आसा म्हणलें देवाचो पवित्र आत्मोस ब्रदर प्रकाशाक उडासाक हाडटा. हांव देवाक अर्गां दिता, पवित्र आत्म्याक अर्गां दिता आनी हें देणें म्हजे खातीर हांव मागतां. हें देणें येदोळ सर म्हाका मेळोवंक ना. हांव देवाचें उतार परगट करतना म्हज्या बायबलांत रजिस्ट्रो दवरून हांव पयलेंच मार्कन दवरता हें देवाचें उतार हांवें ह्या वेळार वाचिचें म्हूण सांगून. पूण ब्रदर प्रकाशाक पवित्र आत्म्यान तें देणें दिलां. तो देवाचें उतार परगट करतना देवाचो आत्मो तुका उडासाक हाडटा. देवाचें उतार खंयच्या बुकांत आसा, खंयच्या आवास्परांत आसा, खंयच्या वळींत आसा. ही एक विशेश देणें मस्त जाणा प्रसंगदारांक, देवाचें उतार परगट करतल्यांक देवाच्या पवित्र आत्म्यान दिलां. आमी देवाच्या पवित्र आत्म्याक अर्गां दिता, होगळसिता, वंदिता. वय मोगाच्यानो कितल्या चड मापान आमी पवित्र आत्म्याक आमच्या जिवितांत आपणायता तितल्या चड मापान पवित्र आत्मो आमकां जेजू बरीच जावचे खातीर आदार दिता. आनी शिकोवन आमकां रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या अध्यायांत आमकां मेळटा मोगाच्यानो. देवाचें उतार आमकां सांगता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 8व्या अध्यायांत 14व्या वळींत देवाचें उतार आमकां सांगता जांकां देवाचो आत्मो सोलोवन व्हरता तीं देवाची भुरगीं. कित्याक तुमकां मेळिल्लो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या भियाभरीत जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना, भगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक अब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता. पळया देवाच्या पवित्र आत्म्याची ती महान सकत. सा पावलान देवाच्या पवित्र आत्म्याची ती महान सकत आपणायली. केदाळा जेजून पावलाक धर्नीक शेवटायलो. तो दमास्कस आसल्या क्रिस्तवांक दोग एका घोड्यार बसोवन वेताना जेजून आपल्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन ताका धर्नीक शेवटायलो. आनी त्या दाळा पावलान जेजू लागीं विचारलें तूं कोण आसाय? हांव जावन आसा जेजू, कित्याक तूं म्हाका दग दिताय? आनी त्या वेळार जेजून आपल्या आत्म्याची सकत आनी बोळ आनी कृपा पावलाच्या जिवितांत इतल्या विशेष मापान फंकयली की पावल जालो एक महान प्रसंगदार. जेजूची बरी खबर परगट करचो. आनी त्याच देवाच्या पवित्र आत्म्यान पावलाक नेटयलें आपल्या विशेष कृपेन. नव्या तेस्तामेंतांत मस्त आनी मस्त पत्रां बरोवंक. वय मोगाच्यानो केदाळा आमी जेजूक चिडकोन रावता, जेजूक पटलून धरता आनी ताच्या आत्म्याच्या सक्ते बोळा खातीर आमी मागता. त्या दाळा जेजू आपल्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी बोळान आमकां नेटयता आनी आमकां तो देवाची भुरगीं करता. आमी जाणाव जेजू देवाचो पूत
आणि देवाचो आत्मो म्हाका आनी तुमकां समेस्तांक देवाची भुरगीं करता. तशें म्हळ्यार आमी जेजू बरीच जायजे म्हणून पवित्र आत्मो आमकां ताच्या कृपेन नेटयता. आनी केदाळा आमी जेजू बरीच जावंक प्रयत्न करता त्या दाळा कशें जेजून परते परते आपल्या बापाक अब्बा बापा म्हूण आपयलें, तशेंच आमकांय पवित्र आत्मो आदार दिता, कृपा दिता. आमच्या खासगी मागण्यांत सर्गीच्या बापाक अब्बा बापा म्हूण आपोवंक तस पवित्र आत्मा आमकां कृपा दिता. आनी आमी सगळ्यांनी जेजू बरीच जावचे खातीर पवित्र आत्मो आपल्या ध्यानांनी फळांनी कॅरिजमांनी आमकां नेटयता. तीच कृपा पवित्र आत्म्याची, तीच देणी फळां आयच्या संजेर आमी त्याच पवित्र आत्म्यांत हांव आशेवया लालयवया. आमेन. जण एकले आमी दिमी घालया. डिकन सिल्वेस्टर आम्हा सर्वां खातीर मागतालो. सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्गां दिता. आयच्या संजेर तुवें आमकां हो अवकाश फावो केलाय. जेजू सांगाता एक वर पाशार करूंक, ताका अर्गां होगलाप दिवन, ताची काकुळट मागोवन, ताचें आराधन करून, ताच्या उतराचेर नियाळ करूंक तुवें आमकां ह्या दिल्ल्या अवकाशा खातीर वेळा खातीर आमी तुका अर्गां दिता बापा. आमी तुका अर्गां होगलाप दिता. पेंतकोस्ताची महापरब आमकां तुवें फावो केल्याय आनी त्या महापरबेक आमी आमकांच तयाराय करन आसा. पवित्र आत्म्याच्या विविंगड गुणांचेर नियाळ करून आमी त्या परबेक आमकांच तयाराय करन आसा. अर्गां होगलाप आमी तुका दिता. आयच्या संजेर तुज्या उतरां मारिफात तुवें आमकां दाखोवन दिलाय की पवित्र आत्मो आमकां ताच्या कृपेन नेटयता, ताकी आमी सर्वां चड आनी चड मापान जेजू बरीच जावचे खातीर वावरूंक तुजो पवित्र आत्मो आमकां कृपा दिता म्हणलें सत तुवें आमकां परगट केल्ल्या खातीर अब्बा बापा तुका आमी अर्गां दिता. अब्बा बापा त्याच पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तूं आमकां नेटय आनी दिसान दिसा घडयेन घडी आमच्या सर्गीच्या बापा तुका अब्बा बापा म्हूण उलो करचें देणें तूं आमकां फावो कर. सर्गीच्या बापा ह्या घडये आमच्या मस्त मोगाची मनशां विविंगड जाग्यांनी आपल्या सैरादैऱ्यांक मेळोवंक ती रजेर ती गेल्यांत. आमकां सुमेस्तांक सुरक्षीत पयन तूं फावो कर. आमकां सुमेस्तांक आमच्या सैरादैऱ्यां सांगाता, आमच्या भुरग्यां सांगाता बरो मोगाचो संतोशाचो वेळ तूं फावो कर. हे मागणी आमी करता जेजूच्याच नांवान, मरिये माहेच्या विनातेन, सान डॉमिनिक सावय सान मारिया गोरेटीच्या विनातेन. आमेन आमेन आमेन. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हे ला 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 मला हे ला मला रब्बोनी रब्बोनी रब्बोनी. ओ राफा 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 एलोही एलोही एलोही. हे ला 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 मला हले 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 हालेलुया. आमची तकले बागवेनी म्हणे बेसवाक आमी तयार सवया. Jesus' name.
मगाच्या न्हू आजच सांजेर आमचे रिट्रीट आराम जाता दुबईन 7 ते 7:30 मीस 7:30 ते 9:30 अर्गा वाकाणी शिकोण आणि सगळ्या गरजेवंत्या खातीर मागता आसतना आराधन पवित्र सक्रामेंताचे सुकाय नाका येयात. तशेंच 19 आणि 20 आवर रेडी ऑफ परपेच्युअल हेल्प चर्च फुचिरा त्या सुवातेर प्रत्येक तरान मेच्या 22 ते 25 सेंट जोसेफ कॅथिड्रल अबू धाबी त्या सुवातेर. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू आमची रेसिडेन्सी रिट्रीट 26 ते 28 ह्या सगळ्या मांडावळ्या खातीर ह्या दिसांनी एक आमच्या प्रधानामान बरे आमी जण एकले मागया हर एकली जेजूच्या दैवीक मोगा अनुभव करून दी. आज जण एकले पवित्र दैवी सत्य तो जेजू तुमकां बरोवन दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आयकुया. पयल्यान पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर. म्हजें नांव डायना हांव कोप्पातांव न्हू. हांव म्हज्या नवऱ्याच्या भावाची साक्स दिवंक आशेतां. ताचें नांव अनिल. ताणें कुवेटांत आसचें. ताका घुमट्याडे एक व्हडली केसोळी जाल्ली ऑगस्ट म्हयन्यांत. ताका घुमटी गुंडांकांनी जायनासलें. ताका काम करूंक जायनासलें. ताका थंयत डॉक्टरांनी ऑपरेशन सजेस्ट केलें. तशें इंडियाक येवंक आमी सांगलें पूण ताका ताज्या बॉसान रजा दिली ना. तशें आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी मागतालें हांव सदांय. आज तो गूण जाला आनी थंयत काम करतेत आसा. देखून धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ताचे धूव जियोना 4.5 वर्साचें. ताका सामाव उलोवंक जायनासलें. तशें आमी ताच्या खातीर पिटिशन घाल्लें. वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांय रिपीट करतलें. आज तें बरे तरान आमचे लागीं उलयता. देखून धन्य देवाक अर्गां दितां. आनी आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांवें टेस्टिमनी दिवंक वेळ केल्ल्याक बोगसणे मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव मँगलोर तावन म्हाका म्हज्या धन्या देवाक हांव काळजांत तावन अर्गां दितां. हांवें म्हज्या हाता पांयाक वखलां येवचें आसलें. एक लास्ट टायम म्हाका ताप आयलो त्या दीस म्हाका चड आनी चड पांयाक वखलां येवन आसलीं. त्या वेळार हांवें जेजू कडेन सांगलें, जेजू म्हाका गूण कर. जेजू ह्या पिडेंत न्हू म्हाका परत डॉक्टर वचून दिनाका जेजू. हांव तुका साक्स दिता जेजू म्हळें. तक्षण म्हाका गूण जालें. म्हाका खुशी जाली जेजू. आत्तां हांवें सांगलें आत्तांच म्हाका गूण जालें जेजू. हांवें अशें चिंतलें. आनीक हांव देवाक काळजांत तावन अर्गां दितां. आनी आमकां ब्रदर प्रकाश दिल्ल्या खातीर आनी ताचे उतार सकाळीं सांजे दनपारां आमी रिपीट करता. आनी सांगले हर एक देवाचे वर्ड आमी रिपीट करता. जेजूचे वर्ड रिपीट केल्ल्या वरवीं आमकां जायती अद्भुत महत्कार्यां आमच्या जिवनांत जाल्यात. आमकां महत्कार्य पळोवंक मेळ्ळां. देखून हांव जेजू काळजांत तावन अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशाक मस्त थँक्स म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार ताची जेजूची उतरां आमकां उगडापी केल्ल्या खातीर, इतलो व्हडलो प्रवाद, इतलो व्हडलो सुवार्थेगार आमकां देवान दिल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत तावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. ओगलाप तुका सोम्या जेजू. तुती तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. थँक यू होली स्पिरीट. थँक यू होली स्पिरीट. थँक यू लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. थँक यू होली स्पिरीट. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या पुताची साक्स दिवंक आशेतां. म्हजो पूत 2021 युकेंत हायर स्टडीजाक एप्लाय केल्लें. देवाचे दयेन विजा येवन युके वचून पावलो. तशेंच बरें रूम आनी पार्ट टायम जॉबूय फावो जालें. 22 सप्टेंबरान ताच्या एग्जामांत बरे मार्क्स काडूंक आनी बरें काम तशेंच ड्रायव्हिंग टेस्टांत पास जावंक पिटिशन घाल्लें. दिल्लें देवाचें उतार बऱ्या तरान मागून आशिल्ल्या एग्जामांत बरे मार्क्स काडून पास जालो. तशेंच नोव्हेंबरांत एक कामूय फावो जालें. ड्रायव्हिंग टेस्टांत मस्तपटी फेल जालो. पास जाल्यार साक्स दिता म्हूण बसयलें. तशेंच डिसेंबराच्या 1 तारखेक ड्रायव्हिंग टेस्टांत पास जालो. देवाक जावं अर्गां. तशेंच म्हजो धाकटो पूत सेकंड PUCन बरे मार्क्स काडूंक आनी बरी कॉलेज आनी कोर्स सिलेक्ट करूंक पिटिशन घाल्लें. दिल्लें देवाचें उतार मागून आशिल्ल्या तशेंच बरे मार्क्स फावो जाले आनी बरी कॉलेज आनी कोर्स सिलेक्ट केलो. देवाक जावं अर्गां. तशेंच आमच्या जिणेंत देवान मस्त उपकार फावो केल्यात.
तशेंच आनी मुखारी पिडे शिडेन ते राखून दी आनी बरी भलायकी तशेंच तांच्या शिकपान आनी कामां देवाची दाराळ आशिर्वादां मेळोवन दी म्हूण मागता. अर्गां तुका सुमे जेजू, महिमा तुका सुमे जेजू, हालेलुया हालेलुया. तशेंच वांजेलाच्या उतरांसून याद करन मागोंक शिकयल्या ब्रदराक, टिमांक, पाद्र्यापांक बरी भलायकी दिवन दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कारवारच्यान जुलेट उलयतां. देवान केल्ल्या उपकाराचो साक्ष दिवंक अपेक्षिता. पयली साक्ष, 2 भुरग्यांक नदर दिसनासली ती आतां तेमकां भुरग्यांक नदर दिसता. तशेंच बांबोली हॉस्पिटलाक वेलेन्सिया म्हणलेले 3 वर्सांचे चेडूं खूब सिरियस आसले ते आतां बरे जावन घराक येयला. तशेंच म्हजो पूत एक विजिटींग विजाचेर भायर गेल्लो, थिंगा तेका काम मेळ्ळें. आतां 1 वर्सान 1 म्हयन्याची हॉलिडे घेवन येयला. हे सगळे देवान केल्ले उपकाराक अर्गां दिता आनी हे सगळे उपकार मेळ्ळेले म्हाका देवाच्या उतरा वरवीं. देवाचे उतर बळादीक जावन आसा. अर्गां तुका जेजू, होगळाक तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू.